येवकार हा समृद्धा खंडगावकर, सुरेख पिळाचे हेडलाईन्स. आधीच दुकळ तेतून काजी मोसमांक 13वो म्हयनो. काजूंक ना बरो रेट. निदान 200 ते 250 किल रेट मेळपाक जाय, मागतात पिडेस्त शेतकार. डबल ट्रॅकिंगाचो प्रश्न अजूनय सुटना. वास्कोकारांचे मानगुटेर तिसरो रेल्वे ट्रॅक. मायमोळची देवळाय वचपाचो थळाव्यांक भंय. गोंयांत मंगळारा सुके हवामान. धुक्याक लागून उणी जातली दृश्यमानताय. उणे तापमान पावतले सुमार 25 डिग्री सेल्सियसाचेर. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. वास्को तिसरो रेल्वे ट्रॅक येवपाचें काम चल्ला. डबल ट्रॅकिंगाचोच प्रस्न अजून सुटना. मायमोळे सुवातेर आशिल्ल्या देवळाय वचपाचो भंय थळाव्यांनी उक्तायला. वास्कोचो आमदार कृष्ण साळकारान सुवातेची पळोवणी करून देवळांची राखण करपाचें आश्वासन लोकांक दिलें. धर्मीक रचणुकेचेर कसलोच परिणाम जावचो न्हय हे खातीर ह्या वाठाराचें सिमांकन करून रेल्वे रूळ देवळा पासून पयस व्हरपाचो सोद घेवपाचे आदेश तांणी रेल्वे अधिकाऱ्यांक दिल्यात. रेल्वेचें जें काम चालू आसा डबल ट्रॅकिंगाचें आनी आतां थर्ड ट्रॅक येता ताच्या खातीर प्रत्येक कडेन तांची रिटेनिंग वर्क चालू आसा. सो आमकां एक भंय आशिल्लो की फाल्यां आमचे बडेश्वर देवाचें हांगा टेम्पल आसा, सो तें कांय डिस्टर्ब जावचें न्ही म्हणून आमी हांगा पळोवपाक आयिल्ले तांकां रेल्वे ऑफिशल्सांक आपयले आनी फाल्यां ताचें डिमार्केशन जातलें. आनी अजून पर्यंत म्हाका खूब आनंद जाता की अजून पर्यंत शांतीनगर पर्यंत खुबशीं घरां मोडपाक डिमार्केट जाल्ली, म्हणजे ती रेल्वे प्रॉपर्टी नाशिल्ली 2-2, 3-3 मिटर. पूण रेल्वे मोठें मन दवरून ताणेंय बी तशी ती मोडनासतना दे हॅव कन्स्ट्रक्टेड अ रिटर्निंग वॉल. सो पीपल आर ऑल्सो हॅपी आनी तांचेंय काम जाल्लें आसा. आनी ऑन दॅट बेजीस ओन्ली वी हॅव टोल्ड देम आमच्या देवाचें हांगा बडेश्वर देवाचें आमकां भावनीक हांगा एक हें आसा, अटॅचमेंट आसा. सो ताका देवळाक नाल्यार ताजे कितेंय पार्टाक डॅमेज जावचो न्ही, कित्याक आमी सगळे आमी मानतात की देवळाक खंय तरी खंड पडपा जायना म्हणून. सो तांणी आमकां एश्युरन्स दिला की फाल्यां येवन आमी ते पयलीं डिमार्केट करता एक्झॅक्टली आउटर लायन ताजी जी खंय येता ती रिटेनिंग वॉलाची, आनी ताज्या मागीर कितलें आमकां भितर घेवपाक मेळटा भायर घेवपाक मेळटा तें आमी सगळे उलोवन क्रायस्तांव सगळ्या गांवकार हांगा आसात, सगळे गांवचे लोक हांगा आसात आनी तांकां कॉन्फिडन्सान घेवन रेल्वे कॉन्फिडन्सान घेवन सगळ्यांक मॅक्झिमम कितें बेनिफीट आमकां मेळटा तें आमी करतले. आमी खंयचेच परिस्थितीन डॅमेज जावपाची कमी करतले. जशें शांतीनगर आमी सगळ्यांची घरां साल्वार करून आमी हांगा आयल्या, हें म्हाका कॉन्फिडंट आसा देव वडेश्वराच्या आशिर्वादान हांगाय कांय जावचें ना. वेळसाव सुरू आशिल्ल्या डबल ट्रॅकिंगाक लागून RVNL लोकांक पिडपाक लागला. थळाव्यांनी खर निशेध करूनय तो प्रस्न अजून सुटना. लोकांच्यो वाटो बंद जाल्यात. आता तिसऱ्या ट्रॅकान देवळाय वयतली काय कितें हें आतां वेळच सांगतलो. आयज राजीव बाबान जो आमच्या आमदारान जो फुडाकार घेवन हांगाचें हें सेटलमेंट करपाक फुडें आयज आमकां मिटींग आपयल्ली आनी रेल्वेचे ऑफिसर सगळे हांगा येयल्ले तेन्ना सगळें इन्स्पेक्शन तांचें चालू आसा. जाता तितलो देवळाक कसलोच त्रास जायनासतना ते रिटेनिंग वॉल घेवपाचें तांणी हें एश्युरन्स दिल्लें आसा. फुडें तांचें तें मार्किंग डिमार्केशन जातलें आनी ताजे नंतर आमी परत मागीर तांचे कडेन हें करून कितें आतां सेटलमेंट करून देवळाक जाता तितलो बरे भशेन राखून देवूळ राखून फुडें तांचें तें काम हें डबल ट्रॅकिंगाचें काम चालू उरतलें. हितून भितर कांय दुबाव ना. खूब तेंप जालो की डबल ट्रॅकिंग जाता पळय तेन्नाच्यान आमच्या वाड्यावयले लोक सदींच एक हें जातालें की दूख आसलेली मना की आमचें देवूळ कशें आमी वाचोवपाक जाय, खंयच्या पद्दतीन वाचोवंक जाय, देवूळ आमचें सांबाळपाक जाय, हे सगळ्यो गोश्टी आमी सदींच आमचे प्रत्येक आयतारा आरत जाता येता. जेन्ना एक संजय रेडकर जावं आमकां संजय रेडकरान सांगलें की अशें आहा तुमी, आमी मागीर आमदार दाजी साळकर जावं चंद्रकांत गांवस यांच्या संपर्कान सदींच आसताले आनी वाड्यावयले लोक चडशे सगळेच जाण आमकां विश्वास आहा की आयज दाजी साळकर आमदार आमचो हांगा येयलो आनी आमकां एश्युरन्स दिल्लेलें आहा की बाबा आमचें देवूळ हें सेफ करता, डिमार्किंग करतलो आनी एक आमकां खरेंच बरें दिसलें की आमचे लोक वाड्यावयले सुद्दां खूब दीस जाले की दूख आसलेली ती तेंच्या मनांतली दूख आतां गेल्लेली आहा. एक असो विशय आसा की ज्या पद्दतीन हांगा वडेश्वराचे एक भावनीक दृश्ट्या आध्यात्मिक दृश्ट्या हिंदू धर्मियांचे जागृतपण अशें हें आतीक देवस्थान म्हणून हांगा आसा आनी ह्या देवस्थानाची जेन्ना सुरवात जाली त्या पासून आतां पर्यंत जाणटेल्यांनी हे सांबाळून दवरले आनी आतां तेच्या जशें मनशाचो विकास आसा तसो देवाचो विकास जायत आसा आनी हांगासरली जी कमिटी आसा ती अतिशय प्रामाणीकपणे काम करत आसा. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकार आनी मुजेफ शेख.
गोंयांत काजी उत्पन्नाचे बाबतीत हो मोसम दुखळात 13वो म्हयनो जावन रावला. काजूंक रेट ना. रेट वाडोवन दियात, शेतकार मागतात. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आज पळयतात की फार्मर्स जे आसात हे सदांच फार्मर्सांक खूब त्रास जातात. फार्मर्सांक जे तरेन कितेंय कामाक जी रेट मेळपाक जाय आसता ही फार्मर्सांक मेळना. आनीक ही मेळना जातर एक फार्मर्स जे आसात खंय तरी सुसायड करपाक लागले कडेन आसात. आनीक हे करता एक आमचो सरकार म्हणटा की आमी फार्मर्सांचे फाटल्यान आसात, फार्मर्सांक जाय तें दिता म्हणून. प्रत्यक्ष जर आतां काजूचो सिजन आसा आनी काजू सिजनाक सद्याक काजू जे आसा लास्ट गेल्ले वर्साकय लोक जे फार्मर्स आसात जे फक्त डिपेंड जावन आसात हे आपल्याल्या वर्सावळीच्या काजूचेर. तांकां खंय तरी पोरूय त्रास जाले, ओनूय त्रास जाले. आनीक ओनू तर जी काज आसा ही बी सामकी कमी आसले कारणान आनीक तांकां त्रास जाले कडेन आसात. हेचे खातीर जेन्ना फार्मर्सां आमी विचारले तेचे पयलीं आमी जो पयलींचो मिनिस्टर, सेंटर मिनिस्टर, रेल्वे मिनिस्टर आसलो, एनवायरमेंट मिनिस्टर आसलो सुरेश प्रभू हेजे कडेन जेन्ना आमी ह्या काजूची शेतकारां बद्दल विचारले काजू बियांच्या, तर तांणी सांगले की जी सावथ आफ्रिके साकून जी गोंयां बी येता ही खंय तरी पयलीं बंद जावपाक जाय. आनी ती बंद जाली जाल्यार गोंयचे शेतकार जे आसात, फार्मर्स जे आसा काजूचे, हांकां खंय तरी बरी रेट मेळटली, ना जाल्यार मेळपा ना. हेजे खातीर आमी आज जे फार्मर्स आसा तेंचे कडेन विचारून घेवया की तांकां कितें दिसता ह्या काजू बियांचेर. आमी तेंचे कडच्यान विचारून घेवया. 3 म्हयने काजू रावचे पडटात. आनी काजू सुकळपाक आनी कितें हें करपाक तें करपाक ते परवडना. आनी ते 160 रुपया पळय आहा ही ते इतले दर जावन हे फार्मर म्हणजे आमच्या शेतकाऱ्यांक ते परवडना. ताणें ते 200-250 रुपया तरी रेट जावपाक जाय किल्लाक. म्हणजे पळय आतां कितले आसा? आतां 161 रुपया आहा. म्हणटा ही रेट परवडना. तुगेले सारकें ना, म्हणजे लोकांक परवडना. आतां ती मार्केटींग रेट आसा ती 161 आसा. ती कितें तरी पोरू गेल्या वर्साक ती कमी आसली आनी गोवोरमेंटान आमकां 150 रुपयान कोण रेट दिल्ली. तशी आतां ही 200 रुपयान तरी गोवोरमेंटान रेट दिवची. ही पळय उरली ती गोवोरमेंटान आमकां सबसिडी म्हणून 200 रुपया रेट लावची. पूण आतां काजू आसात? काजू मातशी कमी आहा, बरी ना काजू. काजू धाकली लागला ना कांय ना. म्हणटा रेट खंय तरी चेंज जावपाक जाय. रेट जाल्यार आनी बायल म्हणटात कोण म्हणटा ते बायल बी इतली सवाय येता म्हणून. पण बायल बी सवाय येता त्यो आमकां तर गोंयांत आमकां ते गोंयच्या लोकांक पळयली जाल्यार ती रेट परवडना. कित्याक ती जाल्यार सरकारान ती बी बंद करची आनी गोंयची बी घेवची. जोपर्यंत ती बंद करना तोपर्यंत हे बी रेट मेळपाना. हे अशी हे आसा. आनीक लोक फक्त काजूचे आतां आमी हे पळय शेतकरी लोक पळय आसा ते काजूचे अवलंबून तेगे काजूचेर आसता. आनी तेगे कांय हे ना, आनी बिझनेस कांय ना. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, जवाहर बर्वे आणि वैष्णवी साळगावकर. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळय फुडल्यो खबरो. टीसीपी पोर्टफोलिओ वयल्यान विश्वजीत राणेक काडून वडयात. टीएमसीन मागला. काँग्रेसीक मजतीक घेवन भाजपाच्या वयल्या पावंड्यार सेटिंगां चल्ल्यात असोय आरोप टीएमसीचो राष्ट्रीय स्पोक्सपर्सन ट्राजन डिमेलोन केला. 17-2 या टीसीपीच्या जजमेंटाचे बाबतीत दिल्ल्या निवाड्याक टीएमसीन येवकार दिला. कोर्टान हस्तक्षेप करूंक नासलो जाल्यार टीसीपी मंत्री विश्वजीत राणे पुराय गोंय काबार करपाचो टीएमसीच्या ट्राजन डिमेलोचे म्हणणे. कोर्टान 6 म्हयने दिल्यात अशें आदी सांगपी राणेन रोखडेच सांगले. आपूण पक्षाचो अध्यक्ष आनी मुख्यमंत्र्या बरोबर बसका जाली आनी हायकोर्टाचो निवाडो सुप्रीम कोर्टात चॅलेंज करपाक वचचे नात असो निर्णय घेतलो. ते बसकेत अशें नेमके कितें जालें तेवूय जाणा जावन घेवपाची उमळशीक ट्राजनाक लागल्या. 17-2 जी जजमेंट हायकोर्टाचो आहा पळय तो पयले स्वातेक ऑल इंडिया ट्रिब्युनल काँग्रेस वेलकम्स दॅट जजमेंट. दॅट जजमेंट हॅज शोन वन थिंग दॅट दीस BJP गव्हर्मेंट with Vishwajit Rane as his town and country planning minister
was out to destroy Goa's entire landscape. The judgment has very clearly struck down the rules under which this government was converting the lands. Paddy fields, no development zone, eco-sensitive zone, कांयच करूंक ना आनी फटींगपणां चल्ल्यान की जी एप्रुवल जाल्यान that is okay, taka काय हें ना म्हणून. When the rules are struck down and all the gazettes have been challenged by Goa Foundation, and I congratulate Advocate Norma for having done a fantastic job in convincing the court that these rules have to be struck down. And therefore, all conversions that have taken place stands to be illegal today. Now the question is, as he has pointed out, there is a charge coming from the minister saying that the opposition leaders are with him, asking for favors. So ये तो सांगता ते प्रमाणे आणि बरोबर हा ते उगले त्या प्रमाणे. Who is going to bring down this government? How can you bring down this government if internal settings are going on? So AITC demands that the minister be sacked from the town and country planning portfolio, at least. Now it is on record by the TCP minister to say that he, along with the chief minister and along with the party president, met, and after that he had a press conference to say that he is not going to the Supreme Court. My question to the BJP is, what was this meeting for? Was it to collect funds for the party? The chief minister is there, party president is there, and you have the TCP minister, where there is a UN cry that crores of rupees have been collected for the purpose of conversion. This meeting to say that funds should be given to the party. If not, the chief minister has to act. Otherwise, it will be a very clear indication that the chief minister cannot hide himself from this scam. He is a part, and the BJP is a total part of this. आम आदमी पार्टी ऑलरेडी केल्या तेका सॅक करचो टीसीपी आम्ही हांवें सांगलो चेक करचो. तेणे खूब दीस जाले गेल्या तुमी सपोर्ट करता न्ही सो आम्ही काय सपोर्ट आम्ही मागता मरे आम्ही सपोर्ट हांवें सांगलें न्हू चीफ मिनिस्टर शूड सॅक हिम फ्रॉम द. गोवा 365 खातीर विन्सन रोजारियो आनी ओमकार देशप्रभू. शिगमो म्हटलो काय नदरे मुखार येता ती उमेदीन तणतणपी रोमटां आनी एनर्जीन नाचपी चित्रां. सोमारा केपेचो शिगमो व्हडा उमेदीन जालो. ह्या निमतान कलाकारांक आंगातली कळाशी दाखोवपाची संद मेळ्ळी. पळोवया वेगवेगळ्या वाठारांतल्या पंगडांनी नाचयल्लीं रोमटां आनी चित्रां. तसेच आपले कला सादर पुण्यामध्ये पुण्याही एक अशा परीक्षा आज दोन भाषणां आमची प्रमुख जातली त्या तुम्ही आयकपा जायी. आम्ही रोमट्या मेळाक सुरवात केल्या, आमची सुरवात जाल्ली आसा. आज आमकां शिगमोत्सव केप्यां गोंयाक शिगमो चालू जावन म्हळ्यार फ्लोट चालू जावन हो आज तिसरो दीस. काल पयर जाल्यार फोंड्या इंत्रूज म्हालाक चालू जालो, तेजे उपरांत काल मडगांव शहराक आनी आयज आमच्या केप्यां शहराक जाता. तेजे उपरांत 18 असले कार्यक्रम जातले 15 दीस फुडले 15 दीस पर्यंत. आनी ताका लागून तुमी सगळे केपेकारांक हांव शुभेच्छा दिता. आयचे आयोजन समितीचे अध्यक्ष आनी ती एंटायर टीम आनी खास करून आमची नगरपालिका यांनी शानदार असे आयोजन केले आसा, तांकां शुभेच्छा दिता.
आम्ही आज केपेकार इतल्या मोठ्या संख्येन जमलेले आसा, जमपाचे आसा. आम्ही हांगा एक संकल्प घेवपाचो गरज आसा. म्हणजे फाटल्या वर्सभरा भितर जर कांय गजाली वायट घडलेली आसत तर जायत ती, पण केपें म्हाला संदर्भात जर चिंतन आमी करता आसत तर जाय. गांवांनी शिगमो गांवांच आसता, गांवचे लोक चिंतन करतात. आज शासकीय लेवलाचेर जर शिगमो जर आमी करता आसत तर जायत जाल्यार संबंध केपें म्हाला परतून विचार करता आसत जाल्यार केपेंचो विचार करपाची गरज आसा. आज हांगाय तो नियम लागू जाता आनी म्हाका दिसता तुमी जर खंय चुकले मागले आसत तर जायत, खंय तरी कमी पडले आसत तर जायत जाल्यार हे सगळे कमी आसानी आमी आज जी होळी जातली शेवटचो जातलो तातूंत स्वाहा करात आनी परत एकदां केपें म्हालाच्या सगळ्या लोकांक फुडें घेवन वचपाची एक जबरदस्त ताकद अशी तुमी घेवन वचचे. समाज जिवंत आहे की नाही हे ठरवण्यासाठी काय केलं पाहिजे? व्यक्ती जिवंत आहे की नाही कळू शकतं. मग तू व्यक्ती सगळ्या जिवंत आहेत आणि समाज जर बुद्धवाद असेल तर त्या व्यक्तीच्या जीवनाला अर्थ राहत नाही. आणि समाज जिवंत आहे की नाही हे कळण्याचा एकमेव मार्ग जर कोणता असेल तर त्या समाजाची संस्कृती जिवंत आहे की नाही यावर आपल्याला ते कळू शकतं. आणि आपली संस्कृती जिवंत आहे याचं एक चांगलं उदाहरण जर कोणतं असेल, तेवढ्या मोठ्या संख्येने आपले गोव्यातले लोक आज शिमगोत्सव साजरा करतात, वर्षानुवर्ष करतात. आणि खास करून गोव्याच्या अनेक भागात शिमगोत्सव होतो, परंतु दक्षिण गोव्यातल्या केपे गावातला शिमगोत्सव देखील लोकांना एक नवीन प्रेरणा देऊन जातो. आणि म्हणून मी माझे मित्र बाबूजी आणि त्यांच्या सर्व सहकाऱ्यांना मनापासून धन्यवाद देतो की त्यांनी हा उपक्रम सातत्याने चालू ठेवला. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, समृता खणगावकर आणि वैष्णवी साळगावकर. घेऊया एक ल्हानसो विसव. गोंयांत मंगळारा सुके हवामान आसतले. कांय प्रमाणात धुके आशिल्ल्यान दृश्यमानताय उणी जावपाची शक्यताय आसा. चडांत चड तापमान 34 ते 35 डिग्री सेल्सियस जाल्यार उणेंत उणें तापमान 25 डिग्री सेल्सियसाचेर पावतले. राज्या खातीर हवामानाची शिटकावणी लागू ना. फुडलो दीस शांत उरतलो हाची खात्री आसा. उष्ण तापमानाक लागून थोडी धुंवरी पडटली, जाका लागून कांय वाठारांनी दिसपाचें प्रमाण उणें जावंक शकता. दिसभर हवामान स्थिर उरपाची शक्यताय आसा, जाका लागून दर्यादेगेवेल्या राज्याक खाशेले उष्ण हवामान मेळटले. मंगळारा सुके हवामान. हवामानाची शिटकावणी दिवंक ना. मळबान धुके धाडपाची शक्यताय. चडावत तापमान 34 ते 35 डिग्री मजगती. मंगळारा उणें तापमान 34 ते 25 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आनी आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.